Psalm chapter 119 verse 50. तुजे उतार म्हाका जिवी दिता म्हूण म्हज्या कश्टान म्हाका बुजवण मेळटा. Psalm chapter 119 verse 65. तुज्या उतरा प्रमाणे सरेस्परा तुज्या साकराक तुवें तुजें बरेपण दाखयलां. Psalm chapter 119 verse 68. तूं बरो आनी बरें तें तूं करताय. तुजे कायदे म्हाका शिकय. Psalm chapter 119 verse 105. तुजे उतार म्हज्या पावलांक दिवो, उजवाड म्हज्या वाटेचो. Psalm chapter 119 verse 130. तुज्या उतराचे उगडापेपण उजवाड दिता आनी साद्या मनशाक लेगून ते समजाता. Psalm chapter 119 verse 133. तुवें बसयल्या ते प्रमाणे म्हजी पावलां सांबाळ, वायट म्हजेर जैत व्हरिना जावं. John chapter 1 verse 5. तो उजवाड काळोखान प्रकाशता, ताका आटापूंक काळोखा निमती जालें ना. John chapter 8 verse 12. जेजू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखान चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 6 verse 35. जेजून तांकां सांगलें, हांवच तो जिविताचो उंडो. म्हजे सरशी येता तो केदींच भुकेवचो ना, म्हाका सत मानता तो केदींच तानेवचो ना. Psalm chapter 46 verse 7. दळबाराचो सरेस्पोर आमचे सवे आसा, जाकोबाचो देव आमचे कोटे. First Peter chapter 5 verse 7. सगळो तुमचो हुस्को ताचेर सोडा, कित्याक तोच तुमची जतन घेता. Proverb chapter 12 verse 25. कंत मनशाच्या काळजाचेर जडाय घालता, पूण एक बरें उतार ताका संतोश दिता. John chapter 16 verse 13. सताचो पवित्रत्मो आयलेल्या वेळार तुमकां तो संपूर्ण सताक व्हरून पावयतलो. तो आपलेच तकी कांयच उलोवचो ना, आपणे आयकलेंच तो उलयतलो. ह्या शिवाय फुड्यो घडच्यो आसात त्यो संगती तुमकां तो कळयतलो. Matthew chapter 11 verse 28. येया म्हजे सरशी समेस्त तुमी कश्टांतल्यानो आनी वजन ववयतल्यानो, आनी हांव तुमकां विशेव दितलो. दैवीक नियाळाची उतरां. Psalm chapter 56 verse 8. म्हजे कश्ट तुवें मेजल्याय, म्हजीं दुकां तुज्या शिसलेन बरोवन दवर. Psalm chapter 55 verse 17. सांजेर सकाळीं दनपारां हांव रुदान करता आनी सुस्कारता, आनी तो म्हजो ताळो आयकतलो. Psalm chapter 88 verse 9. कंती दुखींनी म्हजे दोळे मंद जाल्यात, दीसभर हांव तुका उलो मारता. सरेस्परा तुजे समोर म्हजे हात विस्तारून रावता. Psalm chapter 34 verse 17. नितीवंत मनशां उलो मारतात, सरेस्पोर तांचें आयकता, सगळ्या तांच्या आकांतांतली तांकां निवारता. Psalm chapter 25 verse 17. आकांतांतले म्हजे काळीज वाटय, म्हज्या कश्टांतलो म्हाका निवार. Psalm chapter 31 verse 9. म्हजी दया कर सरेस्परा, कित्याक हांव संकटांत आसा. कंतीन विरल्यात म्हजे दोळे, म्हजो आत्मो आनी कूड सयत.